हॅलो गाईज, आम्ही लास्ट मंडेकनी कारवारच्यान परवर येऊ लागिले. सो आम्ही गेली पयलीं मागीर कुलदेवता कडेन आनी थंय गेली आनी तेजे नंतर मागीर आमी गेली काणकोण मल्लिकार्जून देवळाक. सो खूब लोकांक खबर आसा मल्लिकार्जून खंय आसा रायट. खूब लोकांनी विजीट बी केला आनी मागीर बट आमी भितर आमकां अलाव नाशिल्ले विडियोज काडूं. सो आमी भायल्यानूच विडियोज घेतली. आमी बाये घेवन गेली, बायेक कवर केला कित्याक खूब वत आशिल्लें. आनी मागीर आमी गेली जांबावळी दामोदर टेंपल. सो हिंग बी न्ही खूब बरें आशिल्लें. आमी फर्स्ट टायम पाविली हिंगा आनी हिंगा प्रसाद बी आशिल्लो, दनपारां जेवण आशिल्लें. आमी हें पळयात लक्ष्मी नारायण आनी ईश्वरालें मुर्ती आशिल्ली. आनी मागीर हें पळया बाय मागेलें आरशे पळोवन एकटेच बडबडती आशिल्लें. ओके सो गाईज आतां नेक्स्ट आमी जे देवळा वयतात न्ही, सो हें आसा चंद्रेश्वर भूतेश्वर देवूळ. ओके सो हिंगा आमी न्ही हांव आनी समीर न्ही फर्स्ट टायम मेळिल्ले 2019. आनी हें पळया हे देवळाक न्ही जे बी व्हरतात न्ही ते 2-2 व्हरचे पडटा. ओके सो नाल्ल 2, अगरबत्ती 2 आनी 1. आनी हें न्ही खूब खूब बेस्ट टेंपल आसा आनी खूब स्टेप्स आसा तेका. आनीक म्हटल्यार खूब जागृत देव आसा. ओके आनी हो आतां जो देव आसा न्ही हो आतां चंद्रेश्वर आसा. ओके सो हिंगा नारळ आनी अगरबत्ती दितात न्ही. सो तशेंच न्ही हे देव पळय हो आसा भूतेश्वर देवूळ. सो हेका न्ही आमी सिगारेट हाडटात. ओके सो 2 सिगारेट दिवं जाय आनी हिंगा घराणे बी घालतात. सो जे गांवकार लोक करता न्ही आनी हिंगा न्ही हिंगा बी नाल्ल अगरबत्ती हाडूं जाय. आनी तुमी जर स्वीट्स कितें व्हरता न्ही ते देवा कडेन चंद्रेश्वर देवा कडेन सो भूतेश्वरा कडेन बी तुमी स्वीट्स हाडूं जाय. फक्त सिगारेट भूतेश्वर देवाक दिवची उरता. हे पळया सप्तऋषीज बसलात आनी खूब बेस्ट टेंपल आसा गायज, विजीट करा.